सोडबितांच्या इतिहासावेले वाचप. आमी रोमांक पावतोच एका खाजगी घरांत रावूंक पावलूक रोजा मेळ्ळी आनी ताका राखूंक एक शिपाई दवरलो. 3 दिसां उपरांत ताणें जुदेवांच्या मुखेल्यांक आपयले. ते एकठांय जातोच ताणें तांकां म्हणलें, भावांनो, आमच्या लोकांच्या आनी आमच्या पुर्वजांच्या रिती सोनवयांचेर आड हांवें कांयच करूंक ना. तरी जेरुसलेमांत म्हाका कैदी केलो आनी रोमकारांच्या हातांत घालो. म्हजी चवकशी करतोच म्हजेर मरणाचें फर्मोण मारूंक म्हजे सोवे तांकां कांयच मेळूंक ना देखून ते म्हाका सोडूंक सोदताले. जुदेवांनी निशेध मारलो आनी जोरी म्हजे पोरजेचेर आड म्हजें कसलेंच घराणें नासलें तरी हांवें सिजेयाक उलो मारचो पडलो. आनी ह्याच पासत तुमकां पळयोवंक आनी तुमचे कडेन उलोवंक म्हाका खोशी जाली, कित्याक इस्रायलाच्या बरवंशाक लागून ह्यो सांकडी हांव सोंसतां. 2 आख्खी वर्सां पावलू भाड्याच्या घरांत रावलो. आपणाक मेळूंक येताली तितल्यांकूय तो बरे भाशेन घेतालो आनी काळजीदारपणान आनी कसलीच आडकोळ नासतना देवाचे राज पुरगोडटालो आनी सोम्या जेजू क्रिस्ता विशीं शिकवण दितालो. देवाचें उतर हें. देवाचे वोट उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. प्रमाणीक मनशांक सायबा, तुझे मुखामोळ भोगूंक मेळटलें. सर्वेस्पोर आपल्या पवित्र मंदिरांत आसा. सर्वेस्पोर स्वर्गार सिंहासनार बसला. ताचे दोळे पृथ्वीचेर आसात. ताची बारीक नदर मनशाच्या भुरग्यांक तपासून काडटा. सबाब, प्रमाणीक मनशांक सायबा, तुझे मुखामोळ भोगूंक मेळटलें. बऱ्या तशेंच नोस्त्या मनशांक सर्वेस्पोर कोसाक लायता. जुलुमाचो मोग करतल्यांचो ताच्या काळजाक कांटाळो दिसता. सबाब, प्रमाणीक मनशाक सायबा, तुझे मुखामोळ भोगूंक मेळटलें. सर्वेस्पोर प्रमाणीकपण ताका मानता. प्रमाणीक मनशाक ताचे मुखामोळ भोगूंक मेळटलें. सबाब, प्रमाणीक मनशाक सायबा, तुझे मुखामोळ भोगूंक मेळटलें. उद्गार. जेजू म्हणटा, हांव तुमचे सोरी स्वताचो आत्मो धाडटलो. तो तुमकां पूर्ण सोत शिकयतलो. जुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. पेद्रू परतलो आनी जेजूचो मोगाचो शीस आपणा फाटल्यान येतालो तो ताणें देखलो. ह्याच सिसान रात जेवणान जेजूच्या हॉट्याक तेंकून ताका म्हणलोलें, सायबा, तुजो घात घेतलो तो कोण? ताका देखलो तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हणलें, सोम्या, हाचें कितें? जेजून ताका म्हणलें, हांव येयसर
तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडला? तूं म्हजे फाटल्यान ये. हो शीस मरचो ना म्हूण भावां मदें खबर जाली. पूण तो मरचो ना अशें जेजून पेद्रूक म्हणलें ना. बगर, हांव येयसोर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडला? होच सीस ह्या वस्तूंची गोवाय दिता. ताणेंच ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात आनी ताची गोवायकी खरी म्हूण आमी जाणव. जेजून केल्ल्यो आनीकूय जायत्यो वस्तू आसात. त्यो सगल्यो एकान एक बरोवन दवरलेल्यो जाल्यार बरोवंक पडटलीं आसलीं तीं पुस्तकां दवरूंक संवसार लेगून पावूंचो नासलो म्हूण म्हाका दिसता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणणी तुका क्रिस्ता. नियाळ, दर एका पवित्र पुस्तकाच्या शेवटाक एक रिकामी पान आसता. हें आमकां जण एकल्याक आमचें खाजगी शुभ वर्तमान बरोवंक त्या पानार आमी बरोवन दवरच्यो त्यो त्यो घडयो, ते संबंद, वायटो वो काळ, बरो काळ, आमच्या जिवितांत जेजू आमकां लागीं आसलो, आमच्या जिवितांत जागृत आसलो, आमकां सोडयलें, आमकां आपयलें आनी आपले शीस जावंक आव्हान दिलें. केन्ना आनी खंय तुजें जिवीत जेजू बराबर सुरू जाल्लें तें तूं बरोवन दवरशी? जुवांवा परी केन्ना हें जिवीत सोंपतलें तें आमी नकळो. आयज खंय तुज्या जिवितांत जेजू आपलें शुभ वर्तमान बरयता जायत, जशें दुसरे जेजूचो मोग अणभवतले, ताचो उलो आयकतले वो ताची वळख घेतले. जुआंव म्हणटालो की जेजून केल्ल्यो आनीकूय जायत्यो वस्तू आसात आनी त्यो बरोवंक हिशोब नासलेलीं पुस्तकां जाय. तेच परी देवा मुखार जेजून म्हज्या जिवितांत आवयच्या कुसव्यान थावन केल्लो मीठ मेर नासलेलो वस्तू नियाळटना उक्त्या आनी ना दिसत्या नवला विजमितांनी म्हजें जिवीत आयज पासून फुलोत केल्ल्या खातीर दिनवासनेच्या ओतरेक हांव त्याच त्रिएक देवाक उबारतां. हांवूय एक शुभ वर्तमान देवाचे मोगाळ आसण्याचो आनी कार्याचो कोराराचो साक्षी.